Mogaच्या सेवेच्या स्पिरितान बरो आयल्या बेटोंक सोम्या हे बलिदान भाव बांदपणाच्या स्वादिके कोटा जमल्या वरसून तुका घे वरदा जेजू तुझे जेवण सर्गीचे पवित्र दैविक तुझे पोषण दादोस करता जीवन जेजू तुझे जेवण सर्गीचे पवित्र दैविक तुझे पोषण दरवर्षाची किरण Aici missa Pascal de Silva, așa mi accenti magon mestita Avita de Silva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त ते बोमोगाळ भावन आणि भयणीनो आयची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक खरे विंसोन करणं आमच्या जिवितांत बाळता तसलें फळ दिवंक या खरें या बरें फळ दिवंक आमकां आपोवणें दिता. बरो रूख बरें फळ दिता, खोटो रूख या फाड रूख फाड फळ दिता. हें जावन आसा एक सादें उतार मात न्ही ह्या समाजांत ह्या संवसारांत हर एका मनशा तें जावचें एक सादेंपण. जाल्यार जेजू आज आमकां हर एकल्यांक बऱ्या रुखांत बरें फळ दिवंक आमकां आपोवणें दिता. म्हणजे बरी क्रिस्ती जिणी जिवन उर्बेवंत क्रिस्ती जिणी जिवन त्या जिणे मुखांतर हेरांत बरेंपण हाडूंक आमकां आपोवणें दिता. पवित्र आत्म्याची 7 फळां आम्हा हर एकल्यांक आमच्या जिवितांत बरें फळ दिवंक आमकां हर एकल्यांक प्रेरण दितात. आज आमी मिसांत आमी भाग घेता आसतना आमच्या वर्त्या सांताक वर्तो मान आमी दिता आसतना पाद्र पळय जिवितांत ह्या पवित्र आत्म्याच्या ह्या फळां वरवीं ताचें जिवीत बदललें. हेरांक एक बरो प्रवाद दितो जालो तितले मात न्ही आपल्या जिविता मुखांत हेरांत बरेंपण हाडूंक तो मुखार सरलो. तसलें जिवीत आमचें जावन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक रितीन मागया. सर आमचें उणेंपण वळखून घेवन बापा लागचें बक्षांनी मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपतीदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडा उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बसत बगेव सदांच आमकां मरेक सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सनाच्या जिविताक पावो
Amen. Somia kakut ke, somia kaklut ke, Krista kaklut ke, Krista kakut ke, somia kakut ke, somia kaklut ke. प्रार्थूया. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या देवी कुरपेण ज्या जाका सांपियो तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गाणी नेटोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्टरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसवांद्वारे तुझ्या गणित मोगाची दया माय आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावंक आनी संतोषाच्या महिमेंत वांटली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमयान जपता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. Amen. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचे उतार अब्रामाक एका दर्शनांत आयकूंक मेळ्ळें. भिये नाका अब्रामा, हांव तुजी डाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. अब्रामान जाप दिली, देवा म्हज्या सर्वेस्परा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगीं बाळां म्हाका नात आनी दमास्काचो एलियेझर म्हजो दायज जातलो. आनी अब्रामान म्हणलें, पळय, तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय, म्हजो एक घर साकर म्हजो दायज जातलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें, तो तुजो दायजी जावचो ना, बगार तुजोच पूत दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्पोर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो, मळबाक दिश्ट लाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत रामेज. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें, हेंच परी तुजी संतत जातली. अब्राम सर्वेस्पराक सतमानलो आनी हें ताचें नितीवंतपण म्हूण लेखून आयलें. ताणें ताका म्हणलें, हांव तो सर्वेस्पोर तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर कालदेयाच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडलेलो तो. तेन्ना अब्रामान विचारलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सर्वेस्परान जाप दिली, 3 वर्साची एक पाडी, 3 वर्साचो एक बोकडो, 3 वर्साचो एक बकरो, एक कवडो आनी एक पारवो म्हाका हाण दी. सर्वेस्परान हो मनजाती हाडलो. तो कातरून 2 अर्दां केली आनी ती अर्दां एकामेकाक फूड करून दवरली. पूण सुकणीं तांणी कातरली नात. गीद येवन त्या मासा कुडक्याचेर पडले, पूण अब्रामान तांकां धांवडयलें. दीस दारीर पडटना अब्रामाक गाड न्हीद पडली आनी तो भियान तरतरलो. दीस दारीर पडून काळोख जालो तर एक दुवरतें आकटें, एक जळती सूट दिश्टीक पडली. ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्रामा कडेन सल्लो केलो आनी म्हणलें, तुजे संततीक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंय तावन युफ्रटीस महान्हंय पर्यंत. देवाचे उतारे. देवाचें उडपकार. सर्वेस्परा तूं समसो आसरो, संततीचे संततीक तूं सासरो. सर्वेस्परा तूं समसो आसरो, संततीचे संततीक तूं सासरो. मनशाची न्ही जाल्या वेक सबन कशी, वाळच्या उदका बोरी ती वाळून वेची. सकाळींच्या वेळा फुलतात ना परी, सांजे बावून सुकता ही मनशाची न्ही. सर्वेस्परा तूं समसो आसरो, संततीचे संततीक तूं सासरो.
सर्वेस्परा तूं समसो आसरो संततेचे संतते तूं सासरो आमचे दिसपो मोटवे वेगींच ते सरता तुझ्या राग खावकू आमचे वेगी समता सर्वेस्परा देवा तुझी दाखय दया तुझ्या साकराचेर वतो काकुट माया सर्वेस्परा तूं समसो आसरो संततेचे संततेक तूं सासरो सर्वेस्परा तूं समसो आसरो संततेचे संततेक तूं सासरो Alleluia, सगळी गावया सोम्या कसिया Alleluia, सगळी गावया सोम्या कसिया बागी तुवें विंचून काडलोलो तुजो सेवाक जांग आपयलोलो बागी तुवें विंचून काडलोलो तुजो सेवाक जांग आपयलोलो Alleluia, सगळी गावया सोम्या कसिया Alleluia, सगळी गावया सोम्या कसिया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो सामा तेव्हा परमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो फटकिऱ्या प्रावाद्या विशान सत्राय घेया ते तुमचेशी बकरांच्या वेसान येतात पूण भितरल्यान ते ग्रासूंचे वागता तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात कांटेरींत दाखो कुंटूंक मेळनात वा सरांठ्यार अंजुरां काडूंक मेळनात तेसपरी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी फाड रूख फाड फळ दिता बऱ्या रुखान फाड फळ दिवचे बरी ना आनी फाड रुखान बरें फळ दिवचे बरी ना बरें फळ दिना तो हर एक रूख खाचून उज्यांत लासतात देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात देवाची उतर हे वाखनी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ती बो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो हाच्या सुवार्तेंत जेजू रूख आनी फळांची सर दिवन आमी कसले व्यक्ती म्हणलें आमच्या फळांनी कळीत जाता म्हूण आमकां शिकयता जेजू म्हणटा बरें रूख बरें फळ दिता आनी तशेंच फाड रूख फाड फळ दिता बऱ्या रुखान फाड फळ दिवचें बरी ना देखून आमच्या फळांनी आमची वळख आमी हेरांक दिता जशें बरें रूख बरें फळ दिता तशें आमी हर एकली बरें फळ दिवंक ह्या बरें फळ दिवचे व्यक्ती जायचे म्हूण जेजू आमी हर एकल्यांक आपयता मोगाळ भावन आनी भयणीनो अशें आसतना बरें फळ दिवचें म्हळ्यार कितें बरें फळ दिवचें म्हळ्यार बरीचशी गुणी क्रिस्ती जिणी जियोवची ह्या बरीचशी गुणी क्रिस्ती जिणी बांदून हाडची आमची जिणी फळां बरीच जायची तर आमी कितें करीचें आमची जिणी फळां बरीत जायची तर शेगुणाची जिणी आमी बांदून हाडची तर सांत पावलो गालातकारां बरयल्ल्या पत्रांत पवित्र आत्म्याचीं फळां आमकां दिता ही जावन आसात मोग
संतोषू समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण बळेंपण स्वादोमान जर ही पवित्रात्म्याची फळां आमच्या जिणेंत आमी जोडूंक निरंतरी प्रयत्न करता तर खंडी जावनी आमची हर एकल्यांची जिणी शेगुणाची जिणी जावंक साध्य जाता मोगाळ भावन आनी भयणीनो एक बरो फळ दिवचो रूख आमकां मेळाचे तर आमी मस्त कश्ट काडचे पडटा मस्त वावंट आमी काडचे पडटा सुरवेर थावन आमी पळयता बरो फळ दिवचो रूख आमकां मेळाचे तर बरें फळ दिवच्या रुखाचें फळ आमी किर्लात घालीचे मात न्ही तें वाडोवन येताना ताका सारकें उदक तशेंच ईट घालून ताचो पोस आमी करूंक आसा कितें तरी तें रूख वाडोवन येताना ताका आड येता तर तें कातरून काडूंक आसा ह्या आड्यांचे अडखळ्यांचे कितें संगती त्या रुखांतून पयस दवरूंक आसा आनी कितें म्हणल्यार तो रूख बऱ्यान वैरेचे ताचेतून बरें फळ जायचें म्हण आमी हर एकल्यांची आशा जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो हर एका मनशाचें उलोवणें हर एका मनशाची साल समकून पळोवन तो मनीस कसलो बरो ह्या पाड म्हणलें आमी हर एकल्यांनी सांगीत सांप्र आमच्याच घरांनी आमच्याच वडिलां आमच्या ताच्या भुरग्यांक म्हणचें आसा तुवें बरो भुरगो ह्या बरें भुरगें जायचें पुता म्हणून म्हळ्यार ह्या वडिलांकी आपल्या भुरग्यांनी बरें जायचें बरें फळ दिवचें तसलीं भुरगीं जायचें म्हणली आशा आसा कित्याक म्हळ्यार वडिलां एक रूख जावन बरो रूख जावन आपणातान येवचीं तीं फळां म्हणजे भुरगीं तीं मुखारी बरीं फळां दिवंक हे समाज बरी वरती बांदून हाडूंक बरें कुटां बांदून हाडूंक बरें फिरकस बांदून हाडूंक तांणी प्रयत्न करचें म्हणली त्या वडिलांची आशा जावन आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो बरो फळ बरो रूख बरें फळ दिता जेजू एक बरो रूख जावन सगळ्या पवित्र साबातांनी बांदून हाडली जावन आसा आनी जेजूनी आपल्या खासगी जिवितांत आपल्या संवसारी जिवितांत ताचें मिसां वावर करतना आमी पळयता सर्वांक तो बरें करीत गेलो बापातान मेळ्ळें तें बरेंपण पवित्रात्म्यातान मेळ्ळें तें सर बरेंपण आपल्या जिवितां मुखांत हेरांक ताणें वांटून दिलें बरी शिकवण ताणें दिली एक बऱ्या प्रवाद्या बरी लोकां सांगाता ताणें वावर केलें मात न्ही बऱ्या प्रवाद्या बरी बऱ्या वायजा बरी ताणें सबार पिडेस तांची पिडा गोवन केली तितलें मात न्ही एक बरो वैज जावन पातकांचो बक्षणदार जावन ताणें सबारांची पातकां ताणें बक्षिली मेल्ल्यांक जिवांत उठयलें आनी तो जेजू क्रिस्त आज आमी हर एकल्यांक बऱ्या रुखाचें फळ तुमी जाया फटकेरा प्रवाद्या फाटल्यान वचनाकात बगार बरें शिकोवच्या बऱ्या प्रवाद्यांचो पाटलाव करा म्हण जेजू आमकां हर एकल्यांक आपोवन दिता मात न्ही जर आमी अशें केल्यार मात्र एक बरें कुटां बांदून हाडूंक साद जाता मात्र न्ही बरें नागरीक आमी जावंक साद जाता आनी अशें बरी आमची समाज बरी जाता आमची फिरकस बरी जाता आमच्या फिरकजींत वाड्यान समाजींत आमी हर एकल्यांक बरें करूंक साद जाता म्हणलें जेजू सांगता मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या जिणेंत आमी पळयता तर आमच्या खासगी जिवितांत आमी पळयता तर बरें आनी वायट हें सदांच आसा जर आमच्या जिवितांत वायटच वयर दिसता तर आमी सदांच आमच्या जिवितांत खोटेपणाक ह्या वायटाकच आमी चड पोस करता जर आमच्या जिवितांत बरेंच आमकां भायर ह्या हेरांक दिसता तर आमी आमच्या जिवितांत बरेंच पोस करता अशें आसतना मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमची कूड आमी पळयता कुडीर देवान सबार विस्वे आमकां दिल्यात पळया आमकां दोन दोळे आसात दोन कान आसात एक नाक आसल्यार ताका दोन रंध्र ह्या बुराक आसात दोन हात आसात दोन पांय आसात हे दोनी जोडी आसल्यार सबारपोटी आमी पळयता ह्या दोनी इतली जोडी आसल्यार ताका ही वळता ह्या पुरासान जाता जाल्यार आमचे ती आमचे कुडींत आसो एक विस्व म्हळ्यार तोंड देवान दिल्लें तें एकच आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो जावं पुरो आमचे कुडीर दोन जोडी विस्वे आसल्यार खंडीत जावनी ह्या विस्व्यांक पुरासान जाता पळया आमी इल्ली टी पळयतना आमचे दोळे उलफातात इल्लें म्युजीक आयकतना खंडीत जावनी आमच्या कानांत आनी मुखार आयकूंक जायना म्हणलें बोगाप आमकां बगता इल्लें काम करतना आमचे हात पांय दोनी दुखतात जाल्यार आमकां जर उलोवंक दिल्यार आमच्या जिबेंतल्यान कितले आमी उलयता ताका वळ म्हणली आसना आनी अशें आसतना जेजुआचे शुभ वार्तेन म्हणटा बरें फळां मुखांत तो कसलो रूख म्हळ्यार आमी समजून घेवीत त्याच प्रकारे मनशाच्या बऱ्या उतरां मुखांत तो मनीस कसलो मनशाचें मन कसलें म्हणल्यार आमी समजून घेवीत मोगाळ भावन आनी भयणीनो खंडीत जावनी देवान आमी हर एकल्यांक
विस्वे दिता आसतना तातूंत 2 जोडी दिल्यात आनी तोंड आनी तशेंच जीब एकच दिल्या कारण मस्त आसा जांपरो 2 दोळ्यान आमी पळयतना दिसना जाल्यार तें आमकां परत पळयत कानांत कितें आयकना जाल्यार तें परत आयकत जाल्यार आमी उलयतना खंडीत जावन सत्राय घेवन उलयचे एपटी भायर पडले आमचे उलोवणे आमचे ते शब्द पाटी हाडूंक जायना त्या खातीर कितें आमी उलयता तें सत्रान उलयचें म्हणल्या खातीर जेजून आमकां एकच तोंड एकच जीब आमकां दिल्या आनी हाच्या मुखांतर आमी बरें नागारी जावंक हेरांक बरें मेसवोनचे व्यक्ती जावंक आमकां जेजून कुमोग केल्या मोगाळ भावनां भयणीनो खंडीत जावन बरो रूख बरें फळ दिवंक शकता त्याच प्रकार आमी बरीं मनशां जाल्यार आमी समाज आमी बरी बांदून हाडूंक साथ जाता समाजांसर बरेंपण हाडूंक साथ जाता जाल्यार आमी पळयता सबारपडी आमच्याच पात आमी हेरांक मांकोड करता कसलेच सारकी मायेत नासतना हेरांनी सांगलें सकट सत म्हणून मानून घेवन सबारपडी आमच्या हास्त बोद्दी की आमी होगडायल्लें आसा मात न्ही सबार मनीस तांच्या फायद्याक कसलोय वेस घालून तांच्या पेल्याक कश्टार घालून सयत ते तयार आसात आनी अशें आसतना असल्या संवसारार आमी जियेन आसतना जेजूच आमकां हर एकल्यांक एक बरी विंसोन करूंक आपोवणें दिता अशें आसतना जेजू म्हणटा फोटकिऱ्या अपराध विशयान जागवून रावूंक आमकां आपोवणें दिता मात न्ही तांचो फाटलाव करिनाशें तांच्या फाटल्यान वचनाशें पोटफोन पडनाशें आमकां सत्राय दिता मोगाळ भावनां भयणीनो कसो एक व्यक्ती पटकिरो एक प्रवादी एक पटकिरो प्रवादी जाता आनी तो पटकिरो प्रवादी म्हणून आमी जाणा जावचें कशें प्रत्येक जावन ताच्या उतरान आनी करण्यांनी जर तो प्रवादी खंयचेंय काम करता ताच्या फायद्याक तो काम करता की ह्या हेरांच्या बऱ्या इराद्याक तो काम करता की म्हणल्यार आमी पळोवचें भोव गरजेचें जर तो हेरांच्या बऱ्या इराद्या खातीर काम करता तर तो बरो प्रवादी जर आपल्या फायद्या खातीर तो काम करता तर तो फटकिरो प्रवाद जावन आसा त्या खातीर जे प्रवाद्यान उलोवची उतरां आनी करचीं कामां एकामेकाक थाळ पडाचे जर ताणें उलोवचें एक आनी करचें दुसरें जाल्यार तो खंडीत जावन ताचो पाटलाव करचो आनी आमी फाटीं सराचें म्हणल्यार जेजू आज आमकां आपोवणें दिता मोगाळ भावनां भयणीनो आज आमी मान करचो सा पाद्रे पियो आपल्या जिवितांत ल्हानपणांत ताचें तें बरेंपण आसलें खोटेंपण आसलें स्वाभावीक हर एका मनशां तें आसता जाल्यार पाद्रे पियो आपल्या जिवितांत कितें सकट बरें आसा तें वृद्धी करूनच गेलो आनी खोटेंपण आसलें तें दमन करीत गेलो पवित्रात्म्याची फळां ताचें तें आसलीं ह्या पवित्रात्म्याच्या फळां मुखांत ताचें संतोश ताचें तें मोग ताचें तें विश्वासपण सोंसणीकाय दाळाय बरेंपण बोळेंपण सर ताचें तें आसलें आपल्या कुडीर कितलेय गाय आसल्यार सोंसणीकाय तो सोंसतालो ह्या आपल्याच भावांनी आज की भावांनी ताचेर मोसोर दाखोवन ताका कोण शाक लोटल्यार खंडीत जावन सर ताणें संतोशान ताणें स्विकार केल्लें आसा मात ताचे लागीं आयिल्ल्या साबारांक ताचें मुखांबळ पळोवन ताचें तें संतोश पळोवन साबार जाण ताचो पाटलाव केल्ले आसात आज पाद्रे पियोच्या नांवान साबार अजापान जाता साबार बरेंपण आमी हर एकल्याच्या जिवितांत घडोवन आसा कारण ताचें तें आसलें त्या संतोशा द्वारे ताचें तें आसलें कितलेय कश्ट बगल्यार ताच्या तोंडार एक अस्कुरें मुखामळ आसल्या वरवीं आपणाक कश्ट बगूंक साथ जाता आपूण एक क्रिस्तांव क्रिस्ताचो खरो पाटलावदारी आनी कशें जेजो क्रिस्तान कश्ट बगले तशें आपणाकी आपल्याच भावांत हांव हेरांत हांव कश्ट मेळ्ळ्यार ते बगूंक आपणाक साथ जाता हांव नीच करो क्रिस्ताचो पाटलावदारी हे सोजेर म्हूण ताणें दाखयलें जावन आसा आनी आज त्याच पाद्रे पियो मुखांत आमी सबारपडी आमचें उणें म्हूण ताच्या मुखांत आमी जेजू लागीं सांगतना खंडीत जावन सबार आमच्या उणेपणाक जेजू व्हरत्या मापान बेसांवां आशिर्वादां घालता मोगाळ भावनां आनी भयणीनो पाद्रे पियो आपल्या जिवितांत सोंसणीकाय मस्त आसली जावं पुरो ताच्या कुडीर आसले गायत हांव ताका दूख आसलें कश्ट आसलें ते गायत हांव ताका मस्त व्हड वळटलो मात्र ताच्याच भावांनी ताका एका खांटाळ्ळो ह्या सायडीक लोटलो म्हणी ताचे वयर मोसोर दाखोवन ताका कितेंच मेळनातलें बरें केल्लें जाल्यार हें सोर आपणा इतल्याक तो सोंसता कशें जेजू क्रिस्तान सर कस सोंसलें गी तशेंच पाद्रे पियो जेजूचे एक प्रतिरूप जावन सर कस सोंसता आनी ते सर कस सोंसले आज ताका येदे वर्ते सादीपणाचें भाग फावो जाला आनी साबार पाटलावदारी ह्या भारत देशांत परगांवांत तशें पाटलाव करूनच आसात मोगाळ भावनां आनी भयणीनो पाद्रे पियोक पळोवंक मेळोवंक ताचे कडेन उलोवंक ताचे कडेन कावन्सिलींग करूंक हें जावंक ताचे कडेन आपली पातकां विचारूंक साबार लोक हार्यारेन येतालो कारण ताचें तें चड बरेंपण आसलें कित्याक म्हळ्यार तो बरो रूख जावन आपणा तें आसलें तें बरेंपण फळां मुखांत हेरांक दिवंक तो मुखार सरतालो
जावं पुरो माया मोग सोसणीकाय बरेंपण समाधान हे सर्व तो हेरांक वांटूंक तो मुखार सरतलो आज तो महान सांज जावन ताका आमी मान करता आसतना प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या बलिदानांत संपाद्री पियो कडेन आमचे खातीर जेजू कडेन विनंती करूंक आमी मागया कित्याक म्हळ्यार ताचें तें आसलें तें बळेंपण जावं पुरो एक खरो प्रवादी जावन कसल्यांच लोकांची वाट जेजू लागीं येवंक ह्या सरकाराक दाखोवची ताणें वाट चुकय नासतना बऱ्या वाटेन ताणें साबार लोकांक ताचे लागीं आयिल्ल्या साबारांक बरी वाट ताणें दाखयली जावन आसा खुमसारा मुखांतर साबारांचे पातकां बगसून असलें जिवीत जियेल्या मास्तर गरजा वशेत असलें जिवीत आतां तुवें व्हड बरें जिवीत जियेल्या मात तुका देवाची विस्तार आशिर्वादां मेळ्ळेत म्हणलें संपाद्रे पेवन आपल्या लागीं आयिल्ल्या सर पातक्यांक सांगलें जावन आसा आज मोगाळ भावना आनी भयणो ह्या मिसांत आमी भाग घेता आसतना संपाद्रे पियो बरी आमी जावंक जाय अशी बेसांव आशिर्वादां जोडून घेवया तशेंच पवित्रास्थाना मुखांतर आमी जेजूचे खरें शीस जाल्या आनी त्या पवित्रास्थाना मुखांत जेजू सांगात आमी सदांच रावता जेजू एक बरो रूख जावन आमी हर एकल्याक बरीं फळां जावन ताणें ह्या संवसारार ताणें आमकां एक अवकाश दिल्लो जियोंक आनी तस बरीं फळां आमी हेरांक बरी रूस दिवचे तसली फळां जावंक आमी हर एक प्रयत्न करचें भोव गरजेचें जावन आसा तर मोगाळ भावना आनी भयणो कशें आमी जेजू थंय एक पोटून रावल्या मात्र सर बरेंपण जोडूंक साध्य संपाद्रे पियो एक महान सांज जावन जेजू लागीं तो एक पोटून रावले वरी ताका हेरांची पातकां बगसूंची हेरांक बरें करचें हेरांची पिडा शिडा गूण करचें हेरांनी मागलें सोर जेजू कडेन विनंती कर तांकां दिवचें तसलें ते वर्तें भाग ताका फावो जालें त्याच प्रकार आमी हे बऱ्या रोगाची बरीं फळां जावन जेजू लागीं वेगवटीत जिणी जियोंक मुखार सरया कसले कश्ट उणेपण आमच्याच भावांतावन आमच्याच भयणींतावन कितलेंच बेजाराय कितलेंच निरासपण आमकां मेळ्ळ्यार खंडीत जावन हें क्रिस्ती जिवन जियोवचें एक लक्षण म्हणलें आमी समजून घेवया कश्ट नासतना क्रिस्ती जिवीत ना म्हणलें हें चिंताप आमच्या मोतीन थाड्या आनी तेंच चिंताप सबार सांतो थंय आसले आज तांकां तसलो मान सांतीपणाचो मान लाभला तर मोगाचें न्हू बऱ्या रूपाची बरीं फळां जावन सदांच बऱ्या प्रवादीचीं उतरां आमी आयकून बरी विसवण करून बरें फळ जोडूंक जाय अशें करपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया सीता बापा हो उंडू गोवांसो ओ सीता बापा ई वायनाची का आमी तुका कान घेतो सर्गीच्या राया आमची गिकाने भेटयताव आज तुका मोगाची ओपसिताव बापा ओ वोंडो ओपसिताव बापा ई वायनाची का आमी तुका म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सुरेस्पर मानून घेव बापा तुज्या सेवका सामपियोसो उगडास काडून आमी दानां तुका भेटयताव ती तूं मानून घे आनी ज्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां आसनाच्या जिवितावरण पावो या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची खालसा उबारुया आमी ती
सर्वेस्परा तें उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयोशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ते जेसू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या सांदा भक्ता सोय तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम ते देण्यांचो मुकुट तुझ्या भक्ता सांपियोचे जिने द्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदर दिताय तुझ्या कृपेच्या मसतीन आमकां तुज्या भाव भयणी थंय एक फडताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां फांतो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें कीर्तन एका स्थळ्यान गायता Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस पोतूं सर्गानी संसार बोल्ला तुझ्या वैभवान उंच गीतुका जय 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 उंच गीतुका जय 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 सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय उंसर्गी तुका जय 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 उंसर्गी तुका जय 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 बापा कोरोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सरण तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून निंदेनी पवित्र कर मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुंगवेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची ते स्पोरीच्या वांजतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कर्राचें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हें म्हज्या आवडासा करात Bavarta sogutu purgatuya. Somya Jesu तुझे मरण आम्ही समजता तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेसू आम्ही अत्रिक्ता बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्चन पोनसम भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोवुंडो आनी सोडूनची खाल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगास तेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितीमेचेर विस्तारले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जनपणाचो बरवो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकोळट कर प्रत्येक जावन उडासाड्या कोरोना पिडे नेमती सरल्या सोर आमच्या भाव भयणीचो तशेंच पास्काळ सिल्वा असो आमच्या कुटुंबांतरल्या सर आमच्या भाव भयणीचो
तांकां आनी इश्टगती म्हणल्यार सुमेस्तांत जे परचडीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया करून मागता आमकां मरिये देवाचे मेळ सांगाती भाग्यवन जुजे मरिये सपोती भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगात ताची महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुडवंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दीर्घ आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवचें नत्रेकतल्यांक आमकां उदार काकुळतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाचय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पण पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. म्हणजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगासन एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सोर आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. ये मोच्या काळजान जेजू सडवोन दारा ये मोच्या काळजान सोम्या तूं बेडक जेजू सडवोन दारा सोम्या मोजा मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता तुका घेवंका शेतांव तुका सेंको लालेता ये तूं काळजान मोजा ये मोजा काळजान जेजू सडवोन दारा ये मोजा
मोच्या काळजांत आनी बिंडा थंयसरच जेजू सडवोन दारान ये मोच्या काळजांत जेजू सडवोन दारान ये मोच्या काळजांत आनी बिंडा थंयसरच जेजू सडवोन दारान प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सस्नेक जिविताच्या खानान तुवें आमकां दोशी केलाय. सांपियोच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेन जीवन सारूंक करपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bagevon Padre Pio Papa, प्रकाश पुरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा, सलच्या कामी देखीन तुझ्या आसेसेचे ते दुर्बळ वाटे विदेपणाचो पर्व सोडलो. फ्रांसिस्कान स्पिरिताची एक सदा कुसासो कुरो सोडलो. बागेवोन पाद्रे पियो बापा, प्रकाश पुरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा, सोच्या कामी देखीन तुझे. सांपी ओमो बसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसोन्या पावसोंच्या खातीर देवा तुवें कापुजिन्या सकत सांपाद्रे पियोकूत ज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्टतारान वांटेली जावनचे वर्तें बाग फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें आमी अथरेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावनची येवची जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादी तो सुतान सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादी तो सुतान सदां सर्वता आमेन. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सादी तो सुतान सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेसू तुवें सांगलाय माग आनी तुमी घेतल्यात सोदां आनी तुमकां मेळटलें, बोडय आनी तुमकां उक्तें जातलें. आबळे हांव बोडयतां, सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर. मोगाचे न्हू 5 जाणां भक्तीक आनी बरी भलायकी मेळचे खातीर मागोंक सांगलां. तशेंच दोगां भक्तीक आनी एसिडिटी आनी गॅस्ट्रीक आतां गूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां. एका भक्तिकाच्या माथ्याचे शिरेचे पीड आतां कोस्टोन आसा ताका बरी भलायकी मेळचे खातीर मागोंक सांगलां. दोगां भक्तिकांनी दांत हालचे रावचे खातीर तांताचे दुगूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां. दोगां भक्तिकांची थायरॉयड आनी कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल येवचे खातीर मागोंक सांगलां. 4 जाणां भक्तिकांची स्किन एलर्जी गूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां. 2 जाणां भक्तिकांचे BP नॉर्मल येवचे खातीर मागोंक सांगलां. 2 जाणां भक्तिकांचे क्रिएटीन उणें जावचे खातीर मागोंक सांगलां. 2 जाणां भक्तिकांचे थ्रॉट इन्फेक्शन गूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां. 2 भक्तिकांचे पांयांची गांठी दूख सुमार जावंक, तशेंच एका भक्तिकाचे हात दूख गूण जावंक,
दोगां भक्तिकांची पाठीची दुगूण जावचे खातीर मागोंक सांगलां. एका डायबेटीक पिडेस्ताक बरी भलायकी मेळचे खातीर मागोंक सांगलां. तशेंच 4 जाणां भक्तिकांच्या आपल्या कुडीर आसलेल्या दुखीतावन सुटका मेळो मागोंक सांगलां. तशेंच 2 जाणां भक्तिकांनी आपूण सोंसच्या कॅन्सर पिडेतावन तांकां बेगीन भलायकी मेळोंक तांची पिडा गूण जावंक तांकां ती पिडा सुसून व्हरूंक जाय अशें तान बळ आनी तशेंच बळ तांकां मेळोंक मागोंक सांगलां. तशेंच आमच्या मदका साबार जाणां कश्टून आसात मोगाचे न्हू. साबार जाणां पिडे नेमती कश्टून आसात. सर्वांचो उडास आमी काडया. जेजून सांगलां कितें तूं मागताय तुका तें मेळच्या पयलींच तें मेळना म्हणल्यार त्या भावार्थान तूं माग खंडीत जावन तें तुका लाभतलें. त्या त्या भावार्थान आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत पिढी नेमती कश्टांच्या हर एका भाव भयणीचो आमी उडास काडया. जावं ती ल्हान जावं ती व्हड पिडा, हर एक पिडा सोंसून व्हरूंक त्राण सकत बळ जेजू आमकां दिवन दी. पाद्री पे जेजू लागीं विनंती करून दी ताच्या भक्तिकांक सर्व रितींनी भलायकेचें बरेंपण मेळोंक, समाधान सूख संतोश मेळोंक, रडून आसल्या हर एका मुखा म्हळ्यार हांसो पाटी मेळोंक आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिव नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान रेगरपण बरलेसून तुजे संगाता आश्रय तर तुस देवन्स देम फॉल जगशिन जेसू ती देवाच्या माप्यां खाती विनंती करात आनी आमच्या मनाच्या कळी आमेन. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र सादी आत्म्याक तसो ताण सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र खालसा तुजेर हांव पाती येता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सुद्दां हांव तुमकां सांगता, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजें नांवें मागता तें म्हाका फावो कर. प्रत्येक सण मागया आमी दोगां भक्तिकां खातीर तांचो घरचो सागो तांकां पाटी मेळचे खातीर. तशेंच मागया आमी 4 जाणां भक्तिकां खातीर ताणें दिल्ले पयशे तांकां पाटी मेळचे खातीर आनी साबारांनी नाना फंडांत पयशे घाल्यात ते पयशे तांकां पाटी मेळचे खातीर. तशेंच एका भक्तिकाच्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स पाटी मेळचे खातीर. तशेंच 5 जाणां तरणाट्या भक्तिकांक बरी सैरीक मेळचे खातीर. तशेंच 4 जाणां भक्तीक जोड्यांक भुरग्यांचें देणे फावो जावचे खातीर. 2 जाणां भक्तिकांच्या भुरग्यांक शिकोवन बरी मत मेळचे खातीर. 4 जाणां भक्तीक भुरग्यांक प्रत्येक जावन आपले 10वी एग्जाम बऱ्या तरेन बरोवंक बळ सकत जानवाय मेळचे खातीर. 2 पोती पोतीने मदें समाधान सूख संतोश रुता जावचे खातीर. तशेंच एका भयणीक मेळोंक आसचे ते पयशे पाटी मेळचे खातीर. एका भक्तिकाचें घर विकून वेचे खातीर. 2 जाणां भक्तिकांक एक बरें काम मेळचे खातीर. एका भक्तिकाचें फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वेचे खातीर. 2 जाणां भक्तिकांच्या जाग्याचे केजीन तांकां गिलवणी मेळचे खातीर. तशेंच एका भक्तिकाच्या घरा आसले सर प्रॉब्लेम्स पर्याय जावचे खातीर मागोंक सांगलां. मोगाचें न्हू आतां आमी उडासा कडेन आमच्या कुटुंबांत अशे हर एक समस्ये अशें तें असमाधान अशांती बेजाराय भाव भाव मदें भयण भयणी मदें अशें तें झगडें जावं जाग्या खातीर जावं मोगा खातीर जावं पयशां खातीर तें सर्व जेजू क्रिस्त परिहार करून दी म्हूण आमी मागया. जे संवसाराक समाधान दिवंक आयलो आनी जल्मातना दिल्लो ताणें उतरां जावन आसात शांती ह्या संवसारार आनी ती शांती तें समाधान आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमकां मेळोवन दी म्हूण आमी मागया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरलेसून तुजे संगात आश्रय तर तुझ देवण सदैव फळ जगशीन जेजू भगवंती देवाच्या म्या मोप्यां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या कळी आमेन. महिम बापा आणि पुता आणि पवित्र सादी आत्म्याक. सुतान सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळसा तुझे तुझे राव राव पाती पाती येता. येता. ये मुझ्या जेजू तुवें सांगलां सदां सावन तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सराशिनात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हण खंडीत बरवसो म्हाका आसा. मोगाचें न्हू साबार भक्तिकांनी संपाद्रे म्हाका जेजू कडेन मागले स्वरूपकार मेळ्ळ्याक ताणें अर्घां दिल्यांत. दोगां भक्तिकांनी भुरग्यांच्या देणे फावो जाल्ल्याक, एका भक्तिकान घरचें एग्रीमेंट बऱ्या रितीन जाल्ल्याक, दोगां भक्तिकांनी पुताची विजा मेळ्ळ्याक, एका भक्तिकान आपल्या कुटाम कश्टान वरां विघ्नान वरांतले राखोवन व्हेल्ल्याक, एका भक्तिका बरें काम मेळ्ळ्याक, दोगां भक्तिकांक कुर्तीचे केजीन जीक मेळ्ळ्याक, एका भक्तिकान मागलो उपकार मेळ्ळ्याक आनी एका भक्तिकान चिंतलें काम पोंता पावल्याक. तशेंच देवाक आमी अर्गां दिवया. मोगाचें न्हू एक वर्तेन जिवीत आमकां दिल्ल्याक, सर बरेंपण आमच्या जिवितान देवान केलां. आमी चिंतच्या पयलेंत, मागच्या पयलेंत, आशेवच्या पयलेंत देवान सर रितीचें बरेंपण शांत समाधान आमच्या जिवितान घाला. त्या देवाक जावं अर्गां, त्या देवाक जावं स्तुती, त्या देवाक जावं मान. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत आमचो जावं. दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरलेसून तुजे संगात आश्रय तर तुझ देवण सदैव फळ जगशीन जेजू. तामरी देवाच्या म्या मोप्यां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या कळी आमेन. महिम बापा आणि पवित्र आत्म्याक. सादी तसो सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळसा तुझे राम पाती येता. ये जेजूच्या पवित्र काळसा कष्टातला दाखयना सर्वांचे तुका साध्य. आमचे निर्भागी पातक्यांचे तुझी काकूळ दाखय. तुझी आनी मोवाळावे मरियेच्या दुखेस्ताने दुलोबी काळजा मरी पात. आमी तुजे लागीं मागची कृपा तूं आमकां लाभय. नमान राणे काकोल तुझे माये नमन आमच्या जिवा अमृत आनी बुरशा तुका आमी उलो मारताव आनी बदुशेची बाळकां या तुझ्या नासता आस्कार उस्कासून आमी तुका हृदान करताव. तर तोम शिकये ते तुजे काकुळचेचे दोळे आमचेर पडती आनी आपदेश उपरांत तुजे कुशीचें सदैव पळ जेजू आमकां दाखय. ये दाळी ये मोगाळी दुलोबी आमकां अमरिये. सांज जेजूच्या पस्क्या बापा आमा पसोत विनती कर. सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पसोत विनती कर. सांप्या बापाय कलतच जावनची आमा पसोत विनती कर. सांप्य कष्टान तिरासन सांबाळलेल्या आमा पसोत विनती कर. सांप्य फ्रांसाच्या पाटला उदारा आमा पसोत विनती कर. सांप्य कापुजिन वर्दीच्या अलंकार आमा पसोत विनती कर. सांप्य सोम्याच्या पाशावांच्या गायांनी आमा नेटेलेल्या पसोत विनती कर. सांप्य उकरिस्तते भक्तीन भरलेल्या आमा पसोत विनती कर. सांप्य कुमसरच्या सक्रामेंता मुखान बापाची काकोळ आमा दाखयलेल्या पसोत विनती कर. सांप्य विधेयपणाच्या आदर्श आमा पसोत विनती कर. सांप्य मागण्यान तिरासन आमा सांभाळलेल्या पसोत विनती कर. सांप्य संतीपणान कलतो जाल्ल्या आमा पसोत विनती कर. सांप्य सूर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पसोत विनती कर. सांप्य आत्म्याच्या बचाव खातीर वावरलेल्या आमा पसोत विनती कर. सांप्य बिडे स्तंभलायकेच्या दायचा आमा पसोत विनती कर. सांप्य गरजे मदन दक्षिण पावच्या आमा पसोत विनती कर. सांप्य तुका उलो मारतिलांच्या बरोवशा आमा पसोत विनती कर. सांप्य आमा समेस्तांच्या आदारा आमा पसोत विनती कर. सांप्य आमा पासोत विनती कर क्रिस्तच्या बसून पावजोंचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पितशीन एक आपोने देवन विविध कृपे दिनांनी बरलोय आनी भाग्यवंत फ्रांसीस आसच्या शेतान क्रिस्ताच्या जगजान मागलय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासानेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे दिनांनी बर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळू. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळा सुप्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुमी सांप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वोवो देवाची वळख दिली. मागण्यां प्राचिता जेजूक वेंगून शांतीची हाते चालू. बागेवोन पाद्री पियो बापा प्रकाश पुरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासोत माग बापा सोलच्या कामी देखीन तुझ्या. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां आशीर्वाद दी आमकां जेसूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुझ्या आशीर्वाद दी आमकां. भगीन कुसाचे करुया निवर आमकां देव आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.